परिशोध 2023 मागणे. पवित्र आत्म्या, तुझ्या नांवान आमी एकठांय येता. तुझे मुखार हाजीर आसा. आमच्या काळजांनी बिराड कर. आमचीं पावलां चलोवन व्हर. परिशदेची वाट जी आमी चलची आसा ती विस्वाशीपणी चलोवंक आमकां शिकय. आमी अशक्त आनी पातकी. आमकां घुसपाक गोंदळाक सांपडूंक दिवं नाका. नेणारपणान आमच्या कोरण्यांचेर प्रभाव घालूंक आनी वांकडे वाटेर आमकां चलोवन व्हरूंक निर्मू नाका. तुजें सवें आमचो एकचार दिसूं. अशें सासणीक जिविताचे वाटेर सांगाती चलूंक, स्वता सरशिल्लीं कडसरोना जावंक आनी सदांच बरें तें करूंक आमी पावूं. हें सगलें आमी तुजे कडेन मागता. तूं जो सगले सुवातेर आनी सगल्या वेळार बापा आनी पुताच्या एकपणान वावुरताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस हांव उडयतां. तुका आवडटा. आनी आयचे मीस विटयता तें ओतम्या कायतान मार्कीस आनी मारिया डिकोस्टा हांचे पास. आमच्यो गुरसो आमची मागणी मिसान दवरून मागतना उगडासरी आमकां कोणी तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग. वो आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलों. पिडेन कश्टवतल्यांक मतीन धरून आमची सण एकल्याची गरज देवा मुखार धरून ही मिसाची भेट पेटोवया. कोरोना महामारेक लागून मरून गेल्ल्यांक सर्गीचें सूख. पिडेन आसलेल्यांक पेकोवणी. काळजां मतीन भिरांत घेवन जियेतल्यांक दन्या देवाचे पातयूंक शिकोया. आनी आमकां देवान बरेंपण दिलां देवाचे उपकार आठोवया. जावं मागीर हांगासर सावन वर जावं मागीर टीव्हीचेर हे मिसाच्या भेटेन भाग घेतल्या तांकां तांची ते सवाय करून आनी आमी देवाक दिल्ले बरेपणां उडकून घेवन देवाचे उपकार आठोवन हे मिसान वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. अपुरबाईच्या भावा भयण्यांनो, आयज कुशलकायेन आनी व्हडा दोबाज्यान आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची सोगटा संवसाराच्या राजाची दोबाजीक परब आमी समोर उमता. ताचें रायपण वेगळेंच तोरेचें, कित्याक ताणें म्हणलां म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. होच विशय हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमी नियाळटल्या. स्वता नितीचेर, सेवे चाकरेचेर, मोगा बोगसोन्याचेर बांदलोलें ताचें राज. जेजून न्हूच फकत आपल्या उतरांनी ही तत्वां परगोटलीं, पूण आपल्या जिवितांत तो जियेलो
आयज ह्या जेजूच्या राजाचे आमी गोवाय जेन्ना आयज दोन प्रांतीक कुटुंबीक वावरा खातीर बेटूय लोयलो आयतार आमी पालटाव तेन्ना दर एका कुटुंबाच्या वांगड्यांनी आपलें जिवीत जेजून जियेलोल्या तत्वां मुलांचेर बांदून आनी आपल्या जिवितांतल्यान गोवायकी दिवंक ह्या मिसा बलिदानांत कुरपा आनी बोल मागुया तशेंच दोन प्रांतीक कुटुंबीक सेवेच्या केंद्राचो वावर देवाक समर्पुया. पूण जायते फावटी आमकां देवान बरेंपण दिलां आनी सोगटा सर्वांचो रास आसा ही आमी मानून घेता तरी पूण आमच्या सवेनसान हेंच देवाचें बरेंपण आसा तें आमी ओळखून घेना देखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक म्हणया. हांव पातकी सर्वोत्वेदा देवा आनी तुमकां बाबा पयलीनो म्हजो सगळ्यांक सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायटादारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत घेवन सदांच सांगवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतां आनी तुमकां बाबा पयलीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदा देव आमची गाकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Bapaci mój my Jezu Chrysta, ekloc tu povir, ekloc tu ishvor, ekloc tu pormeshvor. Mój mandeva, utsur ki ani shanti, tacha ishta so sahara.
glory. Amen. प्रार्थया सोरपोरीदारांचा आसनाच्या देवा आमच्या दोयाळ बापा तुज्या मोगाच्या पुतार सोगटां सर्वांचो राजा तुवें केलोय आनी ताच्या वरवीं सगळीं रोसनां संपूर्णायेन एकवटान नवी करून दिली. तुजी खुशी जाली देखून पातकाच्या गुलामपणांतली आमकां सोडय आनी सगळीं रोसनां तुजे सवे सेवा चाकरी करूंक आनी निरंतरी तुका वाखाणूंक पावो म्हूण आमी प्रार्थना. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सास्तांच्या सास्तां. Amen. दानियल प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांत तेळून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काला लुगा आदलेशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका अधिकार मोहिमा आनी रायपण दिलें आनी सगळ्या परजांचे राष्ट्रांचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासनाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताचे राजवटकेचे केन्नाच निसंतोण जावचें ना. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. वैभवान नेसलोलो सोरेस्पोर राजवट चलयता. म्हणुया. वैभवान नेसलोलो सोर्वेस्पोर राजवट चलयता. वैभवान नेसलोलो सोरेस्पोर राजवट चलयता. पदवेची आंगवस्त्रां सोर्वेस्पोर नेसला. आपल्या पेंगटाक ताणें बोलाचो पट्टो बांदला. जबाब. वैभवान नेसलोलो सोर्वेस्पोर राजवट चलयता. सगलो संवसार तुवें हालोना तसो थीर केलाय. ओरुंबाक थावन तुजें शिनवासोन गोट उबें आसा. सासनाक थावन तूं आसाय सोर्वेस्पोरा. जबाब. वैभवान नेसलोलो सोर्वेस्पोर राजवट चलयता. तुजें उतर कदीच हालोना बदल ना. संवसार सोरोसोर सोर्वेस्पोरा तुज्या घरांत फांकलोली पवित्रताय. जबाब. वैभवान नेसलोलो सोर्वेस्पोर राजवट चलयता. प्रकाशनेच्या पुस्तकावेलें वाचप. जो कात्रेचो साक्षी मेल्ल्या मदलो मालगडो जल्मल्लो संवसारांतल्या पातशायांचो पातशाय त्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां. तो आमचो मोग करता आनी आपल्या रोगतान ताणें आमकां आमच्या पातकांतलीं धुवून काडल्यात आनी आपल्या बापाची सेवा करूंक यादनिकी राजकुळ आमकां केल्यात. ताका मोहिमा आनी पदवी सदां सर्वदां. आमेन. हो पळयात कुपां बाराबोर येता. सोगलीं ताका तोपला ती लेगून ताका पळयतलीं आनी संवसारांतल्यो सगल्यो परजा ताचें दूख करतल्यो. हें खरें. आमेन. जो आसा, जो आसलो आनी जो येवचो आसा तो सोर पदवेदार सोर्वेस्पोर देव म्हणटा. हांव ओरोंब आनी शेवट. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Soy sorbespora, soy. Soy sorbespora, soy. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy. सोर्वेस्पोराच्या नांवान येता तो सुदोव.
आमच्या बापा दाविदाचें राज येता तें सुदोव. Soy sorbes morak, soy soy. Soy sorbes morak, soy soy. Soy sorbes morak, soy sorbes morak. Soy sorbes morak, soy soy. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुआवां पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोबया. पिलातान जेजूक म्हणलें, तूं जुदेवांचो राजा. जेजून पोटी पाड केलो. हें तूं तुजे ओस्तोंगे म्हणटाय वो दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां. पिलातान म्हणलें, हांव जुदेव तर तुज्या लोकांनी आनी मुखेल्या आनिकांनी तुका म्हज्या हातान घाला. कितें केलां तर तुवें? जेजून पोटी पाड केलो. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवाच्या हातान पडना जावं म्हजे शिपाय झुजतले आसले. पूण म्हजें राज हांगा सोडलें न्हय. पिलातान ताका म्हणलें, म्हणटच राजा तूं. जेजून जबाब दिलो, हांव राजा म्हूण तूंच सांगताय. ह्या पासत हांव संवसारांत जल्मलां. ह्या पासत संवसारान आयलां स्वताक गोवाय दिवच्या. जी कोण सोत मानून घेवंक तयार आसा ते म्हजो ताडो आयकता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणीनो, म्हणटात सगळे धर्मीक, पूण सगळे धर्मीक जाल्यार आयची परब कशी समोरमता काय? जेजू सोगटा सर्वांचो राजा, युनिवर्सल किंग. आनी जेजू सोगटा सर्वांचो राजा ही परब तर आयज समोरमता जाल्यार जेजू राजा जाल्यार हेर दुसरे धर्माचे कोण तर? अंतर दाखोयात. जेजू सोगटा सर्वांचो राजा हो तोच सांगून प्रभाव करता म्हण सांगूं येता. बरें, मोतीन येना जाल्यार विचार करता. खंयच्या धर्माच्या मनशान वो खंयच्या धर्माच्या वडिलान आमकां दिल्ल्यो वस्तू सोत तुमकां स्वतंत्र करतले. स्वताची वाट चलात, उजवाडाचे वाटेन चलात, बऱ्यो करुन्यो करात, सोत हाच्या मार्गार चलात. ह्यो वस्तू आमकां सांगलेल्यो. पूण जेजू एकलोच म्हणपी वाट, सोत आनी जिवीत तो हांव. आनी वाट, सोत आनी जिवीत तर जेजू जालो जाल्यार तो सोगटा सर्वांचो राजा. खंयच्याय दुसऱ्या फुडाऱ्यांनी केन्नाच म्हणूंक ना आपूण वाट, आपूण सोत, आपूण जिवीत म्हणून. जेजून आपूण म्हणलें वाट, सोत, जिवीत म्हणटच तो सोगटा सर्वांचो राजा. आनी हे मतीन धरून आयची परब समोरमता. राजा म्हणटच जेजूचो मुकूट कसलो? आनी नकोय म्हणशा मागीर शेवटा धाडायच पडटलें हांव मोठ्यो वस्तूंनी. जेजूचो मुकूट कसलो? कांट्याचो. कांट्याचो मुकूट जेजून तर घेतलो. लोजेची वस्त ताणें घेतली आनी लोजेची वस्त घेवन म्हज्या आनी तुज्या पातकां पासत कुर्सार मेलो. कोश्टवलो मिणमिण्याचें मरण मेलो. कित्याक? तो म्हजो आनी आमचो राजा. आनी आमचो राजा जाल्ल्यान त्या राजाक म्हजें पडलेलें आसा. एक फावटी एक राजा आसलो. कोणाकूय बरेंपण करतालो वो दान दितालो जाल्यार सकल चयतालो. त्या मनशाक पडनासलो. कोण एकल्यान ताका विचारलें, राजा तूं दुसऱ्याक दान दितना बऱ्यो वस्तू करतना सकल कित्याक चयता? त्या मनशाक पडोवन कित्याक करिना तूं? आनी ताणें जबाब दिलो ही राजान, देवान म्हाका ह्यो सगल्यो वस्तू दिल्या आनी देवान म्हाका कारबारी नेमला म्हणटच हांव दुसऱ्यांक बरेंपण दितां. जेन्ना हांव देवाचेंच तर बरेंपण दितां जाल्यार मान वयर काडून म्हाका मान कित्याक घेवचो? मान वयर काडून हांव व्हडलो म्हूण कित्याक दाखोवचो? देवान दिलेली वस्त दुसऱ्यांक वांटा.
म्हणटच देवान म्हाका एक हातयार कसो वापर केला देखून हांव हालती. हे जेजू राजाचें दर्शन आमकां. आनी हेच जेजू राजाचें उदाहरण घेवं येता जे त्या खातीर जेजू म्हज्या आनी तुज्या पासत लोजेचें मरण मेलो. पूण लोजेचें मरण इतल्यान सोंपूंक ना, ताणें कश्टांतल्यान आमकां भागी पडून दिलें. दुसरी वस्त जेजू राजा म्हणटच ताच्या सैनीक आसूंक जाय आनी ताचे सैनीक आसा म्हणटच ताका हातयारां जाय. जेजूचें हातयार कसलें? झुजू. हें नकोय जाल्यार क्रिस्तांवपण सोडय हांव. जेजूचें हातयार कसलें? केसलें? मागीर शेवटा सोंपयता आसतना मुट्टी वस घेतली तर तुमी. जेजूचें हातयार कुरीस. आनी ह्या कुर्सांसान मोग विस्तारता. आनी ह्या कुर्सांसान सेवा विस्तारता. ह्या कुर्सांसान बळेपण विस्तारता. आनी कुर्साच्या मार्गार म्हाका आनी तुका चलोवंक आपयता. कित्याक आपलो दोनी ताणें तर कुर्सांसान कश्टवलो जाल्यार आमकां ताच्या भागीदारांकूय तो आपयता. हो कुरीस आमच्या जिवितान मोगान घेवंक. आनी हो कुरीस तर मोगान तर आमी घेतलोलो आनी जेजूचें बरेपण घेतलोलो जाल्यार गांधीजी केन्नाच म्हणचो नासलो म्हाका क्रिस्त आवडटा, क्रिस्त हांव आवडनात म्हणून. कित्याक ह्याच हातयारांचो हांवें आनी तुवें उपयोग करूंक ना म्हणून. पोरसां जाय राजाक. आनी जेजूची पोरसां आमी जोणेकलो. आनी आमी जोणेकलो ताची पोरसां जाल्ल्यान आमच्या राजा जसो जियेला, आमचो राजा ज्यो वस्तू केल्या त्यो हांवेनूय करच्यो आसल्यो. त्यो हांवें करून राजाचो पाटलाव करचो आसलो. पूण ह्या राजाचो पाटलाव जायना. आनी राजाचो पाटलाव जायना तेन्ना हांव म्हजें बरेपण विस्तारता. हांव म्हाकाच वयर काडटा. हांव जेन्ना म्हाका वयर काडटा तो हांव म्हज्या राजाक वयर काडिना. आनी म्हज्या राजाक वयर काडिना तेन्ना हांव राजाक सकयल घालता. म्हजें बरेपण हांव तर मुखार दवरून तर हांव वस्तू करता जाल्यार ह्याच राजाक हांवें फाटीं घातलो. आनी ह्या राजाक फाटीं घातलो तेन्ना संवसारान कित्याक जियेत धाडला तुका देवान अशें तर विचार केलो तेन्ना देवाचो मोग करूंक, ह्या संवसारांतले दीस देवान दिल्या ते बरे भाशेन सारूंक, देवाच्या मोगान सारूंक आनी उपरांत देवान आपयता तेन्ना परत वचूंक. शुवर्तमानूच घेता. पिलातान जेजूक विचारलें तेन्ना तूं राजा हें तुजे अश्टोंगी उलयताय काय दुसऱ्यांनी तुका सांगलां म्हणून उलयता? ह्या प्रस्न आयज आमी आमकां करचो आसा. जेजू सोगटां सोर्वांचो राजा, म्हजोय राजा तो, जाल्यार ह्या म्हज्या राजाची म्हाका कितली खबर आसा? ह्या म्हज्या राजाचे म्हाका कितले खासगी अनुभव आसा? ह्या म्हज्या राजाचें कितलें बरेपण हांवें घेवन दवरलेलें आसा? आनी हेच म्हज्या राजाचें तर हांवें तर खासगी अनुभवान तर वाडूंक ना जाल्यार संवसारांतलें जिवीत फुकट काय? ह्या म्हज्या राजाचें बरेपण हांवें तर अनुभवूंक ना आनी हांवें तर हे राजाचें बरेपण परगटूंक ना जाल्यार कोणाक परगट्टा? ह्याच म्हज्या राजाचें हांवें बरेपण तर अनुभवूंक आनी परगटून आनी दुसऱ्या वदान ह्याच राजाक साक्षी दिवंक तर हांव पावना जाल्यार कुटुंबांसान कुटुंब कोणाक भेटयल्लो आसा? हेर वस्तूंनी सगल्यांनी आमकां माहिती. आतां तर विचारलें तुमचो मोबायल खंय आसा? सांगतले. आतां तर विचारलें तुमचें भांगार शिंगार खंय आसा? सांगतले. विसरचे ना. पूण तर आतां विचारलें तुजो सोगटां सोर्वांचो राजा जेजू खंय आसा? जापा मेळटलो म्हाका खबर ना. उबी रावया.
Sotmanta Deva, Dewak, Sorpodvedar Baba, Sorgan Ipritomecha Rosnara, and Jesu Christa, Tacha Iglesia, Amcha Sumia, Tobovit Atmia Urvin, Gurva Sabaulo, Aquar Maritan Solmolo, Ponspataka, Tanikus Susle, Takakusa Solo, Tomelo, Anitaka Dikipilo, Tomelia Modendeulo, Tisredisa Melentlo Chivonsalo, Sorgat Solo, Sorpodvida, Teopapacha, Usviakbusla, Tuitan Chiviani Melenci, Munsvikurung Etolo, Sotmanta Povitratmia, Catholic Povitsobe, Bogdan Soektar, Patkan Chen Boksone, Christian John Porn, Sasna Chen Chivit, Amen. हे वेळार आमच्यो गुरजो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. आमच्या धर्मीक पुर्याऱ्यांनी पवित गोऱ्याब्याचें चित्र आपल्या दोळ्यां मुखार दवरून आपल्या गोंवळीक मुण्यारपणान दर एका कुटुंबा सोवें हुस्को दाखोवंक आनी सोम्या जेजूच्या रायपणाचें गूण फाकारूंक बापा लागीं मागुया. विश्वासात मागतां बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. सरकारी पुर्याऱ्यांनी आपली पदवी कुयतावन आयल्या हें वळखून घेवन परजेची मोगान सेवा करूंक आनी दुर्बळां सोवें हुस्को दाखोवंक बापा लागीं मागुया. विश्वासात मागतां बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. कुटुंबाच्या वांगड्यांनी आपणाक लागू जातली जबाबदारी वळखून सोम्या जेजूच्या राजाचें जिवीत जियेवंक आनी कुटुंबाचें पवित्रपण सांबाळूंक बापा लागीं मागुया. विश्वासात मागतां बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. वादळ मोडाक दुकांत कोश्टांत आनी आडकोळींक सांपडलोल्या कुटुंबांनी देवाचेर तीर बावाड दवरून पावलां मारूंक बापा लागीं मागुया. विश्वासात मागतां बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. बापा मुखार तुजें बरेंपण तूं आमकां दिताय आनी आयज तुज्या पुताक सोगटा सर्वांचो राजा ही परब आमी समरमता. हांवें ह्याच राजाचो खासगी अनुभव घेवंक म्हजो राजा शिकयता ते प्रमाणे चलूंक आमचें कुटुंब ह्या राजाच्या तत्वांनी मांडून हाडूंक आमकां आयती कर. तुज्याच पुता जेजूचे नांवें. Amen. परमेश्वराक वरदाना, सोमेस्तानी बेटोची.
आमच्या बाबा भयणीनो हे आमचें बलिदान सोदपत वेतात देवा बापाक मानतात असलें सामण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्वरा आमच्या दयाळ बापा फातकाचें बोगसणें चोडून सगळ्या मनशांक तुजे वेंगेन हाडूंक तुज्या पुतान ह्या संवसारान आमकां बोली सावन तुवें धाडलोली तीच बोली आतां तुका भेटयता. तोच तुजो पवित्र पूत आमकां समेस्त राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकवटाव म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारव्या. आमी ती सर्वेस्पराताय वागता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासिया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासणाचे देवा सोर कड्यान सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान माखलोय आनी केलोय सासणाक यादनीक आमचो. एकलोच राय सोर रोसणेचो शांतीची तो निर्मोण बिणी कुसा ताणें तुका आपणाची भेटवणी केली आनी अशें मनशा कुळाची सोडवण सांबाळली. सगळे रोसेंक आपल्या अधिकारा खाल हाडूंक आनी सासनीक राज सार्वीक राज तुजे मोहिमेक ताणें वापरून दिलें. राज स्वताचें आनी जिविताचें राजनितीचें मोगाचें आनी संवस्कायेचें देखून आतां दिवतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सावती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरोनचो संगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्कियात आनी कायात ही मोची कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्कियात आनी हातलें पियेयात ही मोच्या रोगताची काल्स नव्याने सासणी कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हें मोच्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूण Gesù melo, Gesù ci wonsala, Gesù novian etolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनो जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे प्रितमेचेर वीस जालोले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय.
पुनो चोवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयण्याची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडचोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माई सांगती तिचो पती भाग्यवंतूच भाग्यवंत दोर तांचोर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनान वैभव तुका सासणांच्या सासता. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारार जावं. आमचो दीस पडटो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची बातकां बस आनी आमकां ताणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंसोन रेखता. तर आमकां तुज्यो दार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती द्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्वरा आमच्या बापा सुमया जेजू क्रिस्ताक सोगटां सर्वांचो रासा म्हूण आमी वळखता आनी ताची आज्ञा पाडूंक आमकां अभिमान भोगता. तुज्या दोबाजीक परचे दिसा अमोर जिविताचें जेवणखाण आमी घेतलां. ताचें जिवीत सासणाच्या वैभवान स्वर्गी ताच्या राज्यान आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बसया. कपेलाच्यो कोडोन्यो आयज ह्या मिसाची मांडावळ केल्या सिनाय बाग विभाग तांकां आमचे दिनवास. दुसऱ्या मिसाची मांडावळ करतली घोटणी भाट. फुडल्या आयताराक मांडावळ करूंक पयल्या मिसाचे आंडवटे आनी दुसऱ्या मिसाक कोंचे. गेल्या आयताराक दोरमदान जालां 11,650 रुपया. कपेलाक आदार दिला एक बरो देखणार कोंचे रावपी 500 रुपया. तुमच्या उदारपणाक देव बरें करूं. फाल्यां तरणाट्यांक जमात जातली सांजे 6:30 वाजता. सगळ्या तरणाट्यांनी हाजीर जावचें. फुडलो आयतार आदवेंताचो आयतार.
फुडल्या आयताराक सावन आदवेंतान आमी भितर सरता. बाबू भयणीनो, ही कोडोनी सरकारा बाबतींत आयलोली आसा. आमचे BLO पुर्लिंग बुटार आसतले आयज आनी फुडल्या शेनवाराक आनी आयताराक 27, 28 आनी आयज. नवीं वोटींग कार्ड करूंक जांकां वर्सां भरल्यां तांकां वोटींग कार्डाचेर कितें चुकी आसा त्यो सारक्यो करून घेवं. तुमचे इलेक्शनाचेर तुमचें नांव तर काडून दवरलेलें आसा जाल्यार ती सगळी म्हायती तांकां दिवची. ह्या दिसांनी बरो सोयेग मेळटा, मागीर तो बरो सोयेगाचो फायदो काडचो. मागीर रडोन फायदो ना. मागीर हांव आनी तूं म्हणटाय ते सरकार हें कोना, सरकार तें कोना, सरकारान म्हजें नांव काडा, रोला वयलें काडा. हे दिसांनी चोया. आनी हे दिसांनी चोयतना तुमचे जर कितें करेक्शन आसा, सवलती दिल्ली आसा, हे सवलतीचो बरो फायदो काडात. SSCB संस्थेन बॉक्सां घेवन भायर रावलेलीं तुमच्या उदारपणान तांणी एकठांय केल्या 12,530 रुपया. तुमच्या उदारपणान देव बरें करूं. इगोर्जेच्यो कोडोन्यो इगोर्जेच्या मुनूम येत आसा तुय क्रिस्त रायाची दोबाजीक परब. पूण ह्या वर्साक पावसाक लागून मोनुमेंता लागीं मिस जावचें ना, पूण इगोर्जेन जातलें 5:30 वाजता सांजेच्या वेळार. लग्नां आदीं आदवेंताच्या काळार जायनासलीं, पूण आतां पवित्र सभा ती करूंक दिता. पूण व्हडल्या दोबाज्यान समोरुमची न्हय. पिराजिताचें मन दवरचें. ह्या खातीर इगोर्जेचें मन सांबाळटले देखून आल्तारार फुलां घालिना, ग्लोरिया वो मोहिमा गावचें ना आनी जांबडी रंगाची आंगले घालतले. ही म्हायती इगोर्जेन सान आयल्या. कुट्टूरचो मांड आयतारा दिसा येता त्या जातलो 8 ते 12 वाजता. इगोर्जेच्या बांयकोडे पार्किंग मोटर गाडयो मैदानार करच्यो. आनी तुवें जाता तेन्ना एक उपकार मागतलो. सोशल डिस्टन्सींग सांबाळा, मास्काचो वापर करा, कित्याक महामारी आजून सोंपूंक ना. आमची काळजी घेवया, दुसऱ्यांची काळजी घेया. पवित्र संस्काराचें कपेल ब्लेसेड सॅक्रामेंट चॅपल आमचे इगोर्जेन आसा तें सकाळचें 6 ते सांजे 8 मेरेन उक्तें मेळटलें. वाचपां करूंक ता तेन्ना मिसार आमी वाचपां करिना. मिसार देवाचें उतरां आमी परगोटणी करता. देखून मिसार देवाच्या उतराची परगोटणेचे आदीं बरी तयारी करची. आदीं फुडें येवन 3-4 पावटी तरी प्रॅक्टीस करची. देवाच्या उतराची बेपर्वा करची न्हय. तुमचो कोण मेला आनी सिमितेरीन ताका पुरला, मरणाच्या सुमयार वो म्हयन्याच्या मिसा वो वर्साची मिसां सुमयार फंड काडटा ताका कितें सजमून दियात. उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपत दादे बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार